उत्पत्ती संवसाराचो आनी मनीसकुलाचो उरोम. देव पृथुमेक आनी मनशाक रोचता आनी मनशाचें पातक. पृथुमेचो ओरोंब. ओरोंबाक देवान सर्ग आनी पृथूम रचली, पूण पृथुमेक आकार नाशिल्लो. सोमदीर कालोकांत बुडलोलो आनी देवाची शक्ती उदकां वयर वसताली. देवान म्हणलें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें कालोक आनी उजवाड दोशी केले. उजवाडाक दीस म्हूण आनी कालोकाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली, हो पयलो दीस. देवान म्हणलें, उदकांचे दोन वांटे जावच्याक तांचे मोदें मळब जावं, आनी तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनी मळबां सकयलीं आनी वयलीं उदकां वांटलीं. मळबाक अंतराल म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली, हो दुसरो दीस. देवान म्हणलें, अंतराला सकयलीं उदकां एके सुवातेर जमा जावन आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं, आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोमदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दितीं झाडां आनी बीं आसलेल्या फळांचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली, जिनसां भाशेचीं बियां दितीं झाडां जालीं आनी तशेंच जिनसां भासाचे बीं आसलोलीं फळां दिते रूख जाले. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली, हो तिसरो दीस. देवान म्हणलें, दिसा आनी राती मोडें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो जावन आनी त्यो दिवट्यो काल दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारून पृथून उजवाडावंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवट्यो आसूं, आनी तशेंच जालें. देवान 2 वरां एरां परस व्हडल्यो दिवट्यो केल्यो. व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवटी रात चलोवंक, आनी नखेत्रां पृथुमेर उजवाड घालूंक दीस आनी रात चलोवंक आनी उजवाडार आनी कालोका मोदें अंतर आसूंक देवान तांकां अंतराळार घालीं. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली, हो चवथो दीस. देवान म्हणलें, उदका जिव्या प्राण्यांनी भरोन आनी अंतराळार पृथुमे वयर सुकणीं उडून, आनी तशेंच जालें. देवान समुद्रांतले अरिश्ट रचले आनी उदकांत भोंवते जिनसां जिनसांचे प्राणी आनी तशेंच तरेतरेचे पाखोट्यांचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हणलें, चडात आनी वाडात आनी समुद्राचें उदक भरात आनी पृथ्वीर सुकण्यांची संख्या वाडोवन वचूं. सांज आनी तसोच सकाळ जाली, हो 5वो दीस. देवान म्हणलें, सगळ्या जिनसांचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावन पोसपाच्यो मोनजाती जिवानी आनी तरेतरेची रानवट जनावरां, आनी तशेंच जालें. देवान दर एक जिनसाचें रानवट जनावर पोसपाची मोनजात आनी जमनी वेली जिवानी केली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचून या आनी समुद्रांतल्या मासलयांचेर, अंतरावेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो धोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो, दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रिथूम भरात आनी तिका तुमच्या हाता खाल दवरात, समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रिथुमेर जियेतल्या मोनजातींचेर तुमचें धोनीपण चलयात. देवान म्हणलें, पळयात, आख्खे प्रिथुमे वयलीं बीं आसतीं सोर झाडां आनी बीं आसलेल्या फळां दिते सोर रूख तुमच्या जेवण पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सगल्या रानवट जनवरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेल्या सरपटून भोंवत्या जिवण्यांक हांव सगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें एकदम बरें जालें. सांज आनी सकाळ जाली, हो सवो दीस. The word of the Lord.